परफॉर्मन्स ऑफ चीफ मिनिस्टर. लोकीक बरो हांसता. लोकीक हाजेर म्हाका आतां कमेंट्स नाकात, हाजेर म्हाका मार्क जाय. चीफ मिनिस्टराच्या परफॉर्मन्साक धातले कितले मार्क दितलो तूं? मार्क एक्सप्लेन करचे पडटले. ओके, एक्सपिरियन्स सामके चडच एक्सप्लेन करनाका. प्रमोद सावंताचे जे जर्नी आहा सीएम म्हणून 2019 ते आमी पळयल्या. खंयच्या परिस्थितीन तेणी ते पद घेतलें आनी पयलीं सगळें जाले उपरांत तेणी पयली असेंब्ली जी फेस केली तेन्ना कळ्ळें की हेज्यान बाबा हेजे कडेन लिडरशीप आहा, तेणी ते पद्दतीन ती फेस केली. आनी तो टेम्पो तेजो तो तितलो सिजन जाता जितलो तो हें जाता एडमिनिस्ट्रेशना कडेन जलप जाता, तेणी तो टेम्पो दवरलो आपलो. आनी तेजे उपरांत इलेक्शनूय जालें, परत ते मुख्यमंत्री जाले, परत तेंचो तीच पेस आसली. पण हे 18 दिसाचे सेशन आमी पळयलें, थंय खुबश्यो गजाली मातश्यो गणितां चुकलेल्या भशेन दिसपाक लागली. अशें की एक पयल्याच थोड्या दिसांनी पयल्याच 2-3 दिसान दिसता म्हाका ते स्ट्रे डॉग्सांचे विशय येयलो. सीएम पॉलिसी करतलो म्हणून डिक्लेअर करता, आपूण एक पॉलिसी हाडटलो म्हणून. ऑफिसर फाटल्यान बसले एनिमल हजबंड्रीचे, ते सांगना की आमची ऑलरेडी एक पॉलिसी आहा म्हणून. खुबश्यो गजाली अशें की एक्सपंज करपा सारके शब्द मेंबरांनी उच्चारले, पण ते एक्सपंज 24 तासां उपरांत वा 12 तासां उपरांत जाता. एक विजय म्हणून गेलो कमिशन, ते वन मॅन कमिशन केम, कमिशन टेकन आनी कमिशन गॉन. हें करून समजून तेजो अर्थ समजून ते रिकॉर्डाचेर उरतलो. दुसरे दिसा सकाळीं येवन ते एक्सपंज करपाक लाव. रोहनाचेर आरोप जाल्लो पळय न्हू, तेन्ना सुद्दां एक सीएम म्हणून तो कुशीक आसलो की तेणी एक कमिशन फ्लोर मॅनेजमेंट मातशें हल्लो म्हणटा ह्या खेपे. हय, हल्ला ते दिसले. ते खातीर खुबशे कडेन ते कॉर्नर जाले आनी ओपोजिशन 7 जाण आसून सुद्दां हें दिसपाक लागलें की हावी दिसपाक लागलें. कितले धातले ह्या पावटी 7 दिवपाक जाता. 70% म्हणटा ना दिवचे पडटले, कारण लास्टाक तो लिडर ऑफ द हावस थंयचो आनी तेजे कडेन चड डिपार्टमेंट. तेणी आपले विशय आहा ते तशे सांबाळ्या, पण तेका तेजे परफॉर्मन्साक सगळे टिमीचो हें लागता. टीम कशी परफॉर्म करता ते तेजेर येता. जर एक खंयचो प्लेयर तेजो सारको खेळना जाल्यार ते कॅप्टनाचेर येवपाचें. खुबशे प्लेयर सारके खेळना सद्या. सो त्या खातीर तेजो परफॉर्मन्स मातसो तरी बरो आसलो तो फाटीं पडटा. टिमी लागूनूय बी कांय गजाली तेज्यो कमी 7 मार्क दितात. धातले कितले? प्रमोद, हांव पर्सेंटेज हे नंबर्स मागीर सांगता तुका, पण अशी एज अ सीएम एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता टू लीड द हावस, टू लीड द ट्रेजरी बेंचीस. सो हिंगा कितें आसता, कोण कोण तुजे मेंबर्स कमी पडटा आनी कोण कोण कडेन आन्सर सारकी दिना, और इफ देर इज मोर टू बी एडीड टू इट, दॅट इज वेर द सीएम has to step in, and he's done it time and again. Every time there was an answer which was short, I mean he was standing up and adding on, telling the speaker that I want to add something there. So इतलो भितर तुका फूल सेशनाक तुवें एटेंटीव रावचो पडटा, फोकस रावचो पडटा, आनी इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ focus on during the house. Point number, which he has consistently maintained. And the point number 2 was that he was there was a lot of rhetoric happening. You must have seen in the house where nudging was happening on party lines. Congress, BJP, AAP, BJP, double engine, single engine, सगळे चलतले. So हितून भितर पयले पाटी हांवें पळयलां की CM has taken this head on, and he has not spared a chance to take a hit back. Like for example, to hospitalaचे उलयल्ले जाल्यार तो then he is giving a Delhi model. This is not a Delhi model, this is a Goa model. तशें म्हणून सांगूंक लागलो. Then again in so many references that हे पयलीं काँग्रेसान केल्लें ताका लागून तशें जालां, आतां आमचें जाल्यार तशें जालां. म्हण like he used to draw those comparative this thing to just pull them down and take them head on. So I mean he is improvised there. Point number 2, and he is maintained his calm very well at most of the time. When normally you see CMs getting very agitated, angry, and trying to show that they are on top of the house and all of that, but he has maintained his calm. And above all, you need a skill to settle issues. You may sometimes, I have seen this many times, where there has been a heated argument for maybe an hour or so, and then the CM steps in and says, "I'll तुका engage करता, involve करता, आणि हांव फुडें वयता आणि settle करता." End of it. I mean, if that can be done in such a way, I mean that has been done by the CM time and again. We have seen it yesterday also, where he said on the airport issue that I'll take Iguri on board and we will discuss it and sorted it out. I mean, we all know that so that. So Dantle 7.
7. You are also sticking to 7. 7. Very interesting. I think the biggest strength of Pramod Sawant is calmness. तर ह्या सेशना भितर आमकां परत दिश्टी पडला. पांडुरंग बाब, दातले कितले? हय प्रमोद कशें आहा एक बारीकशा विशयाक टच केलो लौकिकान आनी गेलो पण तो विशय महत्वाचो आसा जे ऑफिसर गॅलरीन बसलेले आसतात न्हू तांच्या कडल्यान टायमाचेर वेगवेगळ्या हेचेर प्रश्नाचेर झपकन सामकी करेक्ट रिप्लाय सीएमा कडेन पावची पडटा ते बारीक ते लेटर बरोवन धाडटात ते मार्शला कडेन चिटी हय सो ती सिस्टम एक म्हटल्यार बदलपाक जाय तांच्या कडेन एक आयपॅड तुमकां दिल्ले आहा लॅपटॉप दिल्ले आसा सगळ्यो सुविधा दिल्ल्यो आहा तो थंयसरले आन्सर सुद्दां तुमचे ऑनलायन येवपाक जाय ताका तुवें रावपाक जायना झपकन हांगा आन्सर येवपाक जाय हे कांय बदल जावपाक जाय ही पयली गजाल. दुसरी गजाल की सीएमान आजून चान्स आसा कारण अजून तुझ्या भोवतणची ती टीम असपाक जाय ऑफिसरांची जे बरे हुशार ऑफिसर असपाक जाय ते खंयच्याय खात्याच्या विरोधकांनी खंयच्याय खात्याचेर जरी बोट दवरले तरी त्या खात्याच्या म्हणजे ते खात्याच्या वतीन बिहाफ ऑफ दॅट डिपार्टमेंट डिफेन्स तयार करपाचे आन्सर थंयसर येवपाक जाय. सो ती एक टीम बरी आसपाक जाय कोर टीम. म्हाका दिसता की त्या कोर टिमीचो मुख्यमंत्र्या कडेन आतां उणाव आसा म्हणजे ना तांच्या कडेन अशें म्हाका दिसपाक लागला कारण जे पद्दतीन चुकीची किंवा जी मिसगायड करपी आन्सरां येवपाक लागली ते जर पळयलें जाल्यार दुसरें तूं जशें म्हटलें काल्मनेस ताचे कडेन आसा तो रुलींग पार्टी ऑपोजिशन पार्टींतल्यान विजय किंवा युरी परत तेजेर अटॅक करताले वेंजी सुद्दां तेजेर अटॅक जातालो बाकीचे आमदार ना पूण हे 3 लोक तेजेर अटॅक करताले अशा वेळार सुद्दां आनी जे रुलींग पार्टीन किंवा कॅबिनेटान सुद्दां ती धुसपूस आसता ती एक डोकेदुखी आसता तुजी आनी 33 आमदार तुज्या कडेन जे आसात तुज्या फाटल्यान दे तेंची कामाचें ते एक आनीक आसता वजें. सो हे सगळें हँडल करतना तो खंयच आपल्या हें जावपाक दिना आबूज जायना तो. सो म्हाका दिसता इतले आमदार घेवन सरकार चलोवपी हो फाटल्या 25-30 वर्सांतलो पयलो सीएम आसपाक जाय. तातूंत 7च जरी ऑपोजिशन आसलें तरी ते ऑपोजिशन इतले घाम काडटा तांकां गव्हर्मेंटाक की तांकां टॅकल करपाची हे आसपाक जाय क्षमता आसपाक जाय. सो म्हाका दिसता की मुख्यमंत्री ते बरे तरेन हाताळटा फक्त ताका एक ती कमी ऑफिसरांची हे जाय. दातले कितले? दातले हांव एक 8 दिव येता 8 म्हणतो हसत 8 ती हॅट्रिक जाली 7ची म्हणून 8 म्हणटा 7ची हॅट्रिक जातली म्हणून तुवें 8 म्हळे. सो हांव एवरेज 7.5 म्हणटा. सो एवरेज मुख्यमंत्र्याच्या परफॉर्मन्साक ह्या पॅनलाचेर 7.5 मार्क पडले अशें हांव म्हणटा.